डबल पार्किंग हेजेर कांयच कांयच हें ना. हेजेर म्हाका दिसता एक ट्रॅफीक पुलिसाक हें करून तेन्ना इन्क्वायरी जावची. सो फाटी जेन्ना आमी मेयर आसले तेन्ना कंट्रोलान हाडलेले तेन्ना मेयर आमचो मडकयकार आसलो तेन्ना ते टू व्हिलर्स आनी फोर व्हिलर्स तांकां लॉकिंग आनी ते लिफ्ट करपाक स्टार्ट केले तेन्नाच्यान कमी आसले. पण आतां थंय इतलें जालां की एकटो सारकें मॅस जाल्लें आसा. सो वी हॅव टू गो कित्याक थंय लोक उलयता की कित्याक तो ऑलरेडी तो प्लेस फूल प्लेस फ्रॉम ओल्ड पाटो ब्रिज टू पावलू ट्रॅवल तो पे पार्किंग म्हूण नोटिफायड केल्लो आसा. पण एक म्हयनो पे पार्किंग तेणी कलेक्शन केलें आतां कोण करना अशें दिसता की तो प्लेस पार्किंग प्लेस हांकां टूर्स एंड ट्रॅवल्सांक आनी टॅक्सी ओनर्सांक विकला असो हांव न्हय अशें थंयचे लोक उलयता. सो हेजेर मातशें मेयर एंड कमिश्नर मातशी इन्क्वायरी जाय. Short.
I would like to congratulate Mayor, Commissioner, Deputy Mayor, MEA, entire waste management cell for winning the award. I think Magaista Sagar Panje karangki to credit Osmulan. कारण सगळे पणजे स्वच्छ दौरपाक सगळे पणजेकार कॉपरेट करता आणि आमची लिडरशिपूय बऱ्या प्रमाणात स्वच्छ म्हणजे स्वच्छ भारता खातीर काम करता. आणि म्हाका दिसता जो प्रोग्राम सगळ्यांत पयली पणजेक स्टार्ट जाल्लो डोर टू डोर वेस्ट मॅनेजमेंट किंवा सेग्रिगेटेड आसत, आज ते आम्ही खूप फुडें पावल्या. आणि म्हाका दिसता सबंद लिडरशिपाक आणि आमच्या सीसीपी टिमीक हो क्रेडीट वता आणि सगळ्यांत चड वता तो पणजेकारांक. सो हांव तुमकांय सगळ्या कॉर्पोरेटरांक कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक प्रत्येकाचो एफर्ट आसा की आज हो आमकां एवॉर्ड मेळ्ळा. आनी फुडल्या फावटी म्हाका दिसता मेयराक आमकां आनी एक व्हडलो एवॉर्ड मेळटलो आनी तो कलेक्ट करतलो आमच्या सगळ्यांचे हांवूय कॉम्प्लिमेंट करता मेयराक कमिश्नराक. पूण आमकां एक एवॉर्ड कित्या खातीर मेळ्ळा तें कोणाक कांय खबर ना. ज्या दिसा एवॉर्ड मेळून मेळून हेजेर आयले पळय तेन्ना हांव डिबेट करतालो हेजून स्टुडंटान जातून प्रमोद आचार्यान म्हाका क्वेश्चन केलो एवॉर्ड मेळ्ळा म्हणला तुमकां इनेस्ट सिटी म्हणून कित्या खातीर ना म्हणून. हांव शॉक जालो जशें आतां बाकी लोक शॉक जाले तशें सिटी म्हणजे पाड पडलें आनी खंयचो एवॉर्ड मेळ्ळो खंयच्या कॅटेगरीन मेळ्ळो लोकांचे तुमकां कॉम्पिटेट करच्या पेक्षा डिसिजन चड जाले. कोणें स्मायली घातली कोणें आनी कितें घातलें कोण गॉड शिव आनी खूब बरें अशें डिसिजन मातशें पयलीं एक्सप्लेन कर कमिश्नर ते एवॉर्ड कित्या खातीर मेळ्ळें आनी कित्या खातीर खंयच्या कॅटेगरीन मेळ्ळें कित्याक सिटी इतली पाड पडल्यान तरी एवॉर्ड मेळ्ळें म्हणटा मातशें लोकूय मातशें हें जाल्या कित्याक कोणें तुमकां कॉम्युनिकेशन करूंक ना तुमकां डिसिजन केलें एवॉर्ड मेळ तरी गोश्ट बरी आसा. पूण खंयच्या कॅटेगरीन आसा ती लोकांक आमकांय खंय बरें कावंसलर कांय करूंक जाची ना कोणें काम केलें तेंकां तुमी कॉम्युनिकेट करूंक जाय सगळ्यांक तुमचो एक एक्सप्लेन कर कित्याक आमी एवॉर्ड मेळ्ळें खरें बरें काम केलें पूण लोकांक खबर न्ही खंयच्या कॅटेगरीन मेळ्ळें. ओके हँडलेडेड शिरामान एस्टोरंट दिला थर्टी फर्स्ट म्हणून हँडलेड दिला आमी होप आशा करता की जावचे हेतूंतल्या त्रासांतल्यान भायर सरचे म्हणून जर तर 31 तारखेक सगळ्यांक काम जालें 1 तारखेक तुमकां म्हाज्या रेस्टोरंटान सगळ्यांक जेवण फुकट धांवडी 31 तारीख धांवडी आनी जर तर एमएलएन जर मनार घेतले जातले आनी तुवें मातशें जर फिडार भोवा ऑफिसान बसच्या बरोबर जाल्यार 31 तारखेक एक काम जावं शकता आनी एक तुमी करून घे. स्मार्ट सिटी हांव एमएलए स्टेटमेंट I request you as a commissioner, if you all can present what is the smart city plan. The last one had gone about 2 or 3 months back. Nobody had a plan. I think I had asked you all during one of the meeting. And you had assured us that you would call a meeting of all the smart city guys. Correct, no? But finally, it never happened. So I request if you can present that plan and have a meeting with everybody. Let me know what is happening. See, if you need to end the plan, it will set it up very important. You never refuse a single person. You just entered it from the contract. ना आतां पळय एवरी प्लेस काम चालू आसा खंय बोर्ड आसता नेम ऑफ द वर्क स्कोप ऑफ द वर्क लिमिटेड टायम लिमिटेड एक मी सगळे कडेन मारले लोकांक भेटले बाबा एक कोण कॉन्ट्रेक्टर काम करता आमकां खबर ना खंयचे काम खंयचे कॉन्ट्रेक्टर करता खंयची एजन्सी करता बोर्ड लाय हे करा ते तरी करा तुमी बोर्ड लायात जाणा आनी उदक काडपाचें काम करा कमिशन आमकां टँकर धाड आनी ताका बील धाड कॉन्ट्रेक्टर धाड एक टँकर दोन टँकर तीन नळ मारल्या बरो उदक ओके
समझ रहे हो देव समझ रहे हो डेवोल्यूशन ऑफ बिल्डिंग हां दैट इज फॉर प्लेसली मार्केट पर डिमांड दैट बिल्डिंग इज देयर मैं कहना मेरा डेवलपमेंट ये तो देखिए वन स्टेबिलिटी ऑर्डर ऑफ सेफ्टी रिपोर्ट इज देयर Underneath and they liquor or they like you know. So we're tying up with the Elsa Dive for that. Tomorrow we're going to inspect the movie.
not as simple as take them out and move. There are a lot of other issues. Because they are like, no, I no, we understand. We understand. See, what I can do regarding the homeless people. Then it's the CMM is one and which is the... We started that. Mayor has smart citizen. I have the Japa meeting now. I have a special meeting. I have a contractor. वेरियस डिपार्टमेंट जे काम करता जी सुद्धा दाखवली ऑफिसरां नांव आपूण लायलो तुवें डेट सुद्दां सांगली सगळ्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो मागीर तेंकां दाखयलो म्हणून तें वेगळें पूण सगळ्यांनी त्या टायमार सपोर्ट केलो आनी आसता म्हणून दाखयलो पूण वेरी सिरियस हो इशू स्मार्ट सिटी इज अ मॅस आमी जर त्या टायमार जर त्या कॉन्ट्रेक्टर आपयलो मातसो घेवन तो बाबडो आमचो एक कलीग रुपेश हळदणकर मिसेस भुरगीं आमची कावन्सिलर आसली तेजेर तो 21 वर्षाचो भुरगो एक्सिडेंटली हे जाले एखादी तो वाचूं शकतलो असो कित्याक तेन्ना ते आमी जर त्या कॉन्टेक्टाचे प्रेशर हाडटलो सगळे तुवें सारके करून दिले आपण कांय केलें ना आज स्मार्ट सिटी तुमी पळयल्या पॉलिटिकलूय हे जाला डस्ट वयर चल्ला आनी तो खरो हेचोय डस्ट वयर चल्ला तो डस्ट वयर चल्ला आमी तो उदक मारले कॉन्ट्रेक्टर मारना कॉन्ट्रेक्टर सगळे बरयले आसा पब्लिकाक हेल्थाक हे बिजनेसमॅनांक त्रास जाता तेजे कडेन जायना आमचे टँकर हाडा रातचे उदक मारा आनी तेजे कडेन ताका बील धाड आमचे टँकर रातचे आसतात व्हडले जागो न्ही तो एक असो टँकर एक चार टँकर लागतात अशें भोंवडाक उदक मार मायनींग एरियेन सुद्दां सारकें उदक मारता तेज्या खातीर डस्ट सगळें बसपा खातीर हांगा तो कांयच करना कॉन्ट्रेक्टर माथ्यार बसता कॉन्ट्रेक्टर जायना आमचो कन्सल्टंट जो 8 कोटी फी घेता 8 कोटी फी एका प्रोजेक्टाक इतके वेरियस प्रोजेक्ट आनी ताजो पत्तोच ना तो खंय आसा सुद्दां खबर ना तुका खबर आसा कोण कन्सल्टंट तो मातशें लांब ना आमी एक लामाणी म्हणून काणकोण आसा तो रामाणिका लामाणी कोण तो सायकल तेन्ना बसुकूच पळयतूच ना रामाणी तो चोरो 8 कोटी तेन्ना घेतल्या बरें एकूच प्रोजेक्ट न्ही सगळे आनी वेरियस प्रोजेक्ट पयशे तो आज खंय आसा आमी आज हांगा रेजोल्युशन घेवंक जाय आज काल आमच्या एमएलएन सांगता क्वॉलिटी आपूण आपल्याक खबर ना म्हणून आमचे कडेन इंजिनियर आसा एकदा थंय सगळे घातले पेवर्स घातले आनी तो कॉम्प्लीट घातले पूण दोनी फरक दिला आमी क्वॉलिटी कांयच करपाची ना क्वॉलिटीचे ऑडीट जावंक जाय आनी ते ऑडीट बरोबर ते करपाचे ना आमचे इंजिनियरां जाय क्वॉलिटी आतां चॅक करपाक जाय हे करच्या पयलीं आजून तें दिसता ते एक खंय वचून दोतोर कडेन जावं धा कडेन प्लेसी कडेन वचून तुमी ते टेस्ट करूंक शकता तुमी चॅक करा तेजे कडेन कळटी तुमकां क्वॉलिटी ना 14 टँकर भितर गेले काम केले ते भितरूच तो टँकर भितर गेलो आझाद मैदानाचे आझाद मैदाना वयले जे हे आसले त्या बरोबर हे घातले ते उणे निकले बरें पयलीं जे 200 कोटी आयले ते सारके युजूच जावं ना आमी जेन्ना घर बांदता पेंट मारता सगळे मागीर डेकोरेशन आयटम मागीर हाडटा तेंच्यानी पयलींच हाडले घोडे हाडले गाडो हाडले कोण नुस्तें हाडलें आनी कितें हाडलें ते नाच जाले आतां तेजेरूय इन्क्वायरी जावंक जाय पयशे इतके खंय गेले काम म्हणून जे पयली 200 कोटी आयले हे काम जे आज चालू आसा पयलीं पयलीं जावंक जाय आसले सेवेज काम हे तेन्ना तेंच्यानी ते हाडले पयली गार्डनांत बी गेली आनी ते पाड्यार ते वॉकिंग हे कळ म्हणलो हे सगळ्यांचेर आमी फादर आमची सिटी कशी करपाची आमचें काम तेंचें काम न्ही तेंच्या वाटलां उलयली आज खरें हेंचेर इन्क्वायरी जावंक जाय हे रेजोल्युशन घेता तुमी क्वॉलिटी ऑडीट करपाचें आमच्या थ्रू जाता तुजे कडेन जेजूचे हय म्हणून मागीर कांय करनाका मागीर तेंकां दाखोवनाका अजून तुमी कितें सपोर्ट केलो काम म्हाका आनी थंय कांय जावपाचें ना तेंचेर विश्वासूच दवरूं नाका आमी आमचो पावर यूज करुया आमी क्वॉलिटी आमी आमचे कडेन आसा इंजिनियर आसा मागीर तूं जाल्यार PWD जॉयन घे कमिटी काड आमी क्वॉलिटी तेजी चेक करुया हो ऑडीट रे क्वॉलिटी ऑडीट रे जावपूच जाय कित्याक पयशे ते कितके सगळे 900 कोटी तेतून आमचे गोवा आमचे पयशे आसा 50% आमचे आसा 400 कोटी सेंट्रल गव्हर्मेंट दिल्या 400 कोटी आमचे आसा आमच्या लोकांचे पयशे तो कोण तो MDI चौधरी तेणें 27 लाख डेबीट कार्ड यूज केले आनी खंयची तिंगा स्पा मसाज रेस्टॉरंटार राव जेवण खाण हॉटेल तेजी इन्क्वायरी ना कांय ना कांय ना शेवट आमचे पयशे ते आमी प्रोमोट करता की हे क्वॉलिटी आनी हेजी हेजी फायनान्शियल ऑडीट तेन्ना करून न्ही क्वॉलिटी ऑडीट आमी करुया जे सारके आसा काय ना जे आमचे MDI आसा जे सगळे आसा आमी हांव प्रोमोट करता तुमी आसा सपोर्ट मेयर बरी तूं सपोर्टाक आसा One is your waste segregation, the other is your treatment of your waste. Then whether you have a landfill site or not. And if you look at Benjamin, Foundation, and 16-way segregation of our waste. 16-way segregation, which doesn't have to involve in some of the old building services, which we are doing, and which we are doing here. So this time what we focused on there, the 16-way segregation was,
streamline what they are doing. Then, for the other dumping sites now, Mr. Sharani put a dumping ground aspect. So here the waste gets treated at source. Whatever is there, we send it, the wet waste goes to our biodigesters, there gets treated. So extra part of the plant there we got. So dumping site now. So your waste collection, your segregation at source, all these parameters were studied by the MoHUA officials, Ministry of Housing and Urban Affairs. So that's what confused that. So yeah, parameter as you CCP is very very well. Last year the servitions are lent in garbage free city. And the three star city one year award in terms of all of our so four year of the time you know. It was 0 star earlier. ODA plus we have paid, this year we have qualified in ODA plus, we have got ODA plus. Next year we will be going for DFC 5-star city and also ODA plus plus. And we have got the award for being the fastest moving city in India in terms of Swachhata ranking. So next year our target is, with the help of all the operators and the public and the workers and even the people living in the beautiful of Panchi, is to come in the top 3, among the top 3 cleaner cities of India. So I will need the cooperation of everyone. We all have to work together, all the departments, not just CCP, but other departments also, which are based in Panchi city, like FPWD, WRD, and all other agencies. Also of the government. We all have to work together and ensure that next year we do even better. Okay.